हो सर. पयलीं सुवातेर तुमकां सगळ्यांक हांगा कला अकादमी भितर येवकार. कला अकादमीच्या जाता जितले उपरांत खुशी जाता की कला अकादमी म्हणटी आमी पयलीं पासून भुरगेपणा पासून आयकत आयिल्ले आनी कलाकारांची एक खाणशें कलाकारांचें एक स्थानशें अशे पद्दतीन कला अकादमी गेली अनेक वर्सां ल्हानपणा पासून किंवा गेली अनेक वर्सां आमदार आसतना सुद्दां कला अकादमी भितर बद्दल उलयता आसतना आयकता आसतना एक आपुलकी आपलेपण दिसता. कित्याक गोंयचे असंख्य कलाकार आसात, ते सगळे फिल्डांतले कलाकार आर्टिस्ट जे आसात, ते नाट्य कलाकार आसतले, ते तियात्री आसतले, ते वेगवेगळे पद्धतीचे कलाकार आसतले. तेंचे एक स्थानशें म्हणजे त्यांच्या आयज कला क्षेत्राक म्हणजे एक वाव दितले आनी कला क्षेत्राक तांकां जे खऱ्या अर्थान प्रसार आनी कला क्षेत्राक जे गरूड भरारी आमच्या आर्टिस्टान मारली आसा तातूंत भितर कला अकादमीचो एक मोठो वांटो आसा, सिंहाचो वांटो आसा असो म्हणटलो. आनी ती कला अकादमीचो चॅरमॅन हे म्हणून चार्ज घेता आसतना ताबो घेता आसतना म्हाका मनांतल्यान खुशी जाता. हांव आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री जे आसात त्यांनी तेंचे कडेन जे कला अकादमी आतां आसली तेमी म्हगेली सपोर्ट केल्ली आसा आनी एक जबाबदारी दिल्ली आसा. हांव म्हणटा की कला अकादमी जबाबदारी म्हणल्यार एक बऱ्यांतली बरी जबाबदारी अशें म्हणटलो की हाज्या पयलीं हांव जरी वेगवेगळी पद जरी हांवें सांबाळ्ळी जरी आसली जाल्यार सुद्दां ही जे कला अकादमीचें पद म्हणल्यार एक वेगळें आसा. कित्याक सगळे कलाकारांची भावना जी आसा असंख्य गोंयकारांतली जे कलाकार आसात हेंची भावना लक्षांत घेवन म्हणटा अशें म्हाका काम करपाचें आसा. जे सगळ्यांक विश्वासाक घेवन जे प्रत्येक आर्टिस्ट आसतले तांकां प्रत्येकाक विश्वासाक घेवन म्हणटा अशें हें बरें काम जावचें, सुरळीत जावचें हो म्हजो प्रामाणीक प्रयत्न आसता. म्हणजे म्हाका अशें दिसता की एक मोठी जबाबदारी जशें हाज्या पयलीं उपमुख्यमंत्री पद सांबाळ्ळें किंवा अनेक खातीं सांबाळ्ळीं, LOP लिडर उपोशण किंवा ताच्या पयलीं चॅरमॅनशीप अशें अनेक खातीं सांबाळ्ळीं आसा. पूण तातूंतल्यान तेज्याय पली कडेन वचून हांव म्हणटलो हें जें स्थान आसा कला अकादमी म्हणल्यार एक म्हत्वाचें, जेणे करून असंख्य गोंयकार जे आसात जे कलाकार भाव आसात तांकां तेंची भावना लक्षांत घेवन म्हाका एक काम कार्य करपाक जाय आनी तांकां न्याय दिवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. सर सगळ्यात पयलीं म्हटल्यार कला अकादमीचें जें ओपन एअर आसा